प्लांट सणसड्या वयलो ऑलमोस्ट रेडी जायत आयला बसून. म्हाका दिसता तुमी प्रेसवाले खुबशे वचून पळोवन आयल्या. फक्त फिनिशींग स्टेज म्हणजे चेक एक्सपर्ट्स एक्सपर्ट्स आयिल्ले कडेन आसा, तो चेक करता. चेक करतले आनी एक 2-3 दीस ट्रायल करतले, मिक्स गार्बेज करून ट्रायल करतले. ते सगळें आनी एक 2 ते 3 दिसांनी सगळें टोटल फिनिशींग जातलें. एक्सपर्ट्स येवन ट्रायल करतले. ट्रायल हांवें तांकां म्हणल्यार मिनिमम एक दीस न्ही, मिनिमम 4 ते 5 दीस ट्रायल कराय. नाल्यार पयल्या दीस ट्रायल करतकीर पयले दीस जाल्यार दुसरे दीस मागीर आनी कितें मिस्टेक मागीर तशें नाका. 4 ते 5 दीस हांवें कंटिन्युअस तांकां ट्रायल करूं म्हणल्यार आनी ताजे नंतर आमी टेंटेटीव डेट्स फिक्स करता केन्ना ओपनींग करपाचें. ही एक जाली एक गजाल. दुसरी गजाल म्हणल्यार पार्किंगाचें ऑलमोस्ट टेंडरींग बी सगळें जालां. हाजें बी मुन्सिपालिटी बिल्डिंगेचें रेनोवेशनाचें ऑलरेडी जालां. फक्त कितें आहा, ओपनींग करून कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ले कारणान वर्क ऑर्डर दिवपाक मेळनाशिल्ली. ताई बहुधा ह्या खंयच्या दिसा दिल्ली वतली. सो ऑलमोस्ट सगळीं कामां एक अवघ्या 2 म्हयन्या भितर सुरू जातली.